अध्यायी 5 मोइजे आनी आरोन इजिप्ताच्या राया मुखार. मोइजे आनी आरोन फाराव्या लागीं गेले आनी तांणी ताका म्हळें, अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव, अरण्यांत एक उत्सव संभ्रमच्याक म्हज्या लोकांक वचूंक सोड. फाराव्यान जाप दिली, कोण तो सर्वेस्पर? हांवें ताका कित्याक आयकूंक जाय आनी इस्रायेलींतांक कित्याक वचूंक सोडूंक जाय? हांव सर्वेस्पराक वळखना आनी इस्रायेलींतांक वचूंक सोडचो ना. तेन्ना तांणी म्हळें, हेब्रेवांच्या देवान आमची भेट केल्या. 3 दिसांची वाट चलोवन अरण्यांत वचोंक आनी थंय सर्वेस्पराक आमच्या देवाक बली भेटोवंक आमकां सोड. नांतर तो आमचेर मारीची पिडा धाडटलो वा आमकां तालवारीन मारतलो. इजिप्ताच्या रायान तांकां म्हळें, मोइजे आनी आरोना, तुमी लोकांक तांच्या वावरांतावन कित्याक पयस व्हरतात? वचा आनी तुमचो गुलाम वावर करा. आनी फारावो फुडें उलोवन म्हणालो, तांची संख्या इजिप्त घरांचे संख्येपरास चड वाडल्या आनी आतां तुमी तांचें काम रावोवंक पळयतात. त्याच दिसा फाराव्यान आपल्या जबरदस्त मुकादमाक आनी इस्रायेली तांच्या कारभाऱ्यांक आज्ञा दिली, ह्या फुडें लोकांक इटे करूंक बत्तण दिनाकात. तेच वचोन ते हाडूं. पूण येदोळ कितले इटे ते करतले तितलेच इटे तांणी करूंक जाय. एकच एक इटो उणो आसचो न्हय, कित्याक ते आळशी. ह्याच कारणाक लागून ते बोब मारतात. देवाक बली भेटोवंक आमी वेतांव. ह्या मनशांक आनिकी भराचें काम दियात आनी अशें फटकिऱ्या काणयांक कान दिवंक तांकां वेळ मेळचो ना. फाराव्याच्या जबरदस्त मुकादमांनी आनी इस्रायेली तांच्या कारभाऱ्यांनी तांकां सांगलें, अशें म्हणटा फारावो, ह्या फुडें हांव तुमकां बत्तण दिवचो ना. खंय तें मेळटा थंय वचून तुमी तें हाडचें, पूण तुमच्या कामांत तुमकां कसलीच रियायती मेळची ना. देखून लोक बत्तण सोदून आख्ख्या इजिप्तांत गेलो आनी जबरदस्त मुकादम तांच्या फाटल्यानच रावोन तांकां सांगतले, तुमचें काम तुमी काबार करूंक जाय. तुमकां बत्तण मेळटलें तेन्ना तुमी दिसपटें कितले इटे करतल्यात तितलेच तुमी करूंक जाय. फाराव्याच्या जबरदस्त मुकादमांनी कामाची देखरेख करूंक नेमलेल्या इस्रायेली तांच्या कारभाऱ्यांक मारले आनी तांकां विचारलें, तुमकां करूंक दिल्ल्या वांट्याचे इटे तुमी काल आनी आज कित्याक करूंक नात? तेन्ना इस्रायेली तांचे कारभारी फाराव्या लागीं वचून शीण उलोवंक लागले. तांणी ताका म्हळें, तूं तुज्या गुलामांक अशें कित्याक चलयताय? तुज्या गुलामांक आतां बत्तण मेळना, पूण आमकां फरमायतात, इटे करा. पळय, तुज्या गुलामांक मार पडटात, पूण ही चूक तुज्याच लोकांची. फाराव्यान जाप दिली, आळशी तुमी, निजाकी आळशी. देखूनच तुमी सांगतात, सर्वेस्पराक बली भेटोवंक आमी वेतांव. आतां हांगाचे निकळा आनी तुमचें काम करा. बत्तण तुमकां मेळचें ना, पूण तुमकां करूंक दिल्ल्या वांट्याची इटे तुमी करूंक जाय. इतल्यार आपूण कश्टांत आसात म्हूण इस्रायेलीन ताच्या कारभाऱ्यांक कळीत जालें, कित्याक तांकां अशें फरमायिल्लें, तुमकां करूंक दिल्ल्या वांट्याचे इटे उणे जावचे न्हय. मोइजेचो शीण आनी देवाची बसावणी. ते फाराव्या सरशिले येताना मोइजे आनी आरोन तांकां मेळोवंक रावोन आसले. तांणी मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, फाराव्यान आनी ताच्या जबरदस्त मुकादमांनी आमचो द्वेश करूंक कारण तुमीच. आमकां जिवशी मारूंक तुमी ताच्या हातांत तालवार दिल्या. देवच हें पळोवं आनी तुमची जडती करूं. तेन्ना मोइजे सर्वेस्परा सरशीं गेलो आनी म्हणालो, सर्वेस्परा, ह्या लोकांक तूं अशें कित्याक कश्टिताय? तुवें म्हाका हांगा कित्याक हाडलाय? हांव तुज्या नांवान फाराव्या लागीं उलोवंक गेल्ले तवळतावन ताणें तांकां निश्ठुरायेन चलयल्यांत आनी तांकां सुटका दिवचे खातीर तुवें कांयच करूंक ना.